आमच्या गोवा सरकारान कॅन्सर स्क्रीनिंग अभियान हाचे आयोजन केलं. हे अभियान गोवा मेडिकल कॉलेज, गोवा डेंटल कॉलेज आणि गोवा भलायकी खाते हांच्या जोड पावलांनी आज घडून आयला. या खातीर कॅन्सर डिटेक्शन वॅन आमच्या गांवांत दारां उबी आसात. ह्या अभियानाचो उद्देश म्हणजे मनशाक जर कॅन्सर सारखे दुयेंस आसत जाल्यार हे दुयेंस हाता भायर वचचे पयलीं बेगींतल्या बेगीन ताचें निदान जावचें आनी लोकांक तातडीन उपाय करपाक मेळचे. I now request Mrs. Anupa Gaukar. जेन्ना दोतोर उत्कर्श आयलो जल्मी आनी ताणें सांगलें की 23 तारखेक आमी केलें आनी कालच्यान मोठ्या ह्यातल्यान आमची नवदुर्गेची जात्रा जाता आनी हांवें सहज मनाक घेतलें की हें आमचे कडेन झेपतलें काय कितें. आनी सरपंचाक फोन केलो आनी सरपंचा म्हणलें इतलो अरेंजमेंट जावपाक जाय आनी तो अरेंजमेंट बाकीचो अरेंजमेंट आमचे कडेन जाता. पूण दोतोर येता तांकां योग्य जर ट्रिटमेंट लोकांक दितलो जाल्यार तांकां सगळ्यो सोयी जावपाक जाय आनी लोकांच्यो सोयी जावपाक जाय. आनी जो पर्यंत हें जायना तो पर्यंत मेडिकल कॅम्प आयले गेले तितले केले गेले अशें जावपाक जायना. आनी त्या खातीर उत्कर्श दोतोरान ठरयलें की सगळ्यो सोयी आमी दिवपाच्यो आनी त्या खातीर तो अरेंजमेंटूय केलो. त्या बद्दल हेल्थ डिपार्टमेंट आनी ताचे बरोबरचे सगळे सरपंच पंच जे कार्यरत आशिल्ले तांचे मन पसून अभिनंदन करता. मित्रांनो, एक लक्षात दवरा, हेल्थ जर सारकें ना जाल्यार तुमी मुखार वचूंक शकना. आनी जो विशय गव्हर्मेंट ऑफ गोवा स्पेशली हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेन आनी तेजे बरोबर मुख्यमंत्र्यान हातभार लायला. हेल्थ मिनिस्टर तर एक उरल्यार सांगले बरोबर जें कितें जाय तें आमकां दिता. पूण अशें कॅम्प आयोजीत करप हें खूब मोठें काम आसा. कित्याक हांव हें आतां करना, हांव तें 2000तल्यान चालू केलें आनी कितलेशेच पेशंट आमी केअरीन धाडले. त्या वेळार गोवा मेडिकल कॉलेजीन सोय नाशिल्ली आनी कितलेशेच पेशंट आमी केअरीन धाडले, कितलेशेच पेशंट आमी मुंबय स्टार्टाक धाडले आनी हे सगळे आमचे कार्यकर्ते सरपंच पंच करताले. पूण जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेजीन ह्यो सगळ्यो सोयी जाल्यो तेन्ना प्रत्येक जाण हिरीन तातूंत मुद्दम गोवा मेडिकल कॉलेजीन वचून तो ट्रिटमेंट जाता तो घेवपाक लागलो. आनी 2018 नंतर सबंद गोवा मेडिकल कॉलेज, डेंटल कॉलेज आनी इतर जे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटचे हे आसा ते अपग्रेडेशन जाल्या नंतर प्रत्येक सोयी तालुका वायज त्या त्या गांवांत पावली. आनी हाजेर श्रेय हांव आमचे जे हेल्थ मिनिस्टर आसा ते बाब विश्वजीत राणे आनी त्याच बरोबर फायनान्स मिनिस्टर आसा ते मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक दिता. आमी एक कॅम्प 6 म्हयने पयलीं जवळ 3 म्हयने आमचो कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प केला. 1200 बायलो जवळ सबंद 3 म्हयन्यांत आमी दिलासा ह्या हॉस्पिटलांत तुमी सुद्दां खूब जाण आयले आसतले पयले जायते दिलासा ह्या हॉस्पिटलांत आयल्यो आनी टू माय सरप्रायज आमकां त्या वेळार फक्त कॅन्सर पेशंट 15 मेळ्ळे. इमेजीन करा, जे पेशंट म्हाका 2005, 2008 हाचे पयलीं 3-3 म्हयन्याक खंयचोय एक पेशंट म्हजे म्हऱ्यान येतालो
तो रेशो आज वाढत आसा. म्हाका सांगपाक वायट दिसता कारण हांव हेल्थ कॉन्शियस, हांवूय तातूंतल्यान गेला पूण वेगळ्या तरेन गेला. आनी मनीस जेन्ना हेल्थ कॉन्शियस आसता तेन्ना तो सगळ्यांचेर लक्ष दवरून आसता. म्हज्या घरांत हांव आतां दोतोरा कडेन उलयतां, हांव अभिमानान म्हणटा म्हज्या घरांत 6 दोतोर आसा आनी ऑल आर हायली एज्युकेटेड, टॉप मोस्ट लेवला आसा. आनी त्या खातीरूच इतलें आसून सुद्दां म्हज्या घरांत जर जालें जाल्यार ते खंयच्याय घरांत जावंक शकता. तुमचे एक प्रोफेसर आसा तेय आमचे म्हजी भाची सायली. म्हणजे एक लक्षात दवरात, दोतोर आसलो म्हणून जावना आनी घरांतूय आसलो म्हणून जायना, स्वताय आसलो म्हणून जायना. अशें हांवें दोतोराचे आमी सांगपाक म्हाका वायट दिसता. तुमच्याच एक दोतोराक तें जावं पूण हांव नांव सांगना पूण हेड ऑफ द डिपार्टमेंट. आनी ह्यो गोश्टी केन्ना जाता बायलां मदीं, तुमी बसता लजेक रावनाका. प्रत्येकान जशें दोतोरान तुमकां काकोडकारान सांगलें की 40 वर्सांच्या पयलीं एकदां तरी मॅमोग्राफी आनी बाकीचे सगळे टेस्टी करपाक जाय म्हणजे जाय. आनी तें करपा खातीर आमी कितें करपाक जाय तें आमी करता. हांव करता म्हजे बरोबर सरपंच आसा, जिल्ला आसा, जी कितें मदत जाय ती तुमकां करपाक आमी फुडें आसा. पूण हें सगळें करून घेवपाक तुमी फुडें जाता. आमचे जवळ जवळ म्हज्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांत 6,500 बायलो आसा. फक्त मडकयचे उलयता, प्रियो आनी फोंडे आनी हांगा उलयना शिरोडा मतदारसंघांत. हांव फक्त मडकयचे 3,500 बायलो सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आसा. राहतो पहिले बरेचदा माझ्या घेऊन आलो बरं होता.